काणकोण खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या पिपळामळ हांगा रान खात्याच्या बेकायदेशीर कामांक लागून वाद निर्माण जालो। पंचायतीन काना मनार घेतले ना म्हण लोकांक कायदो हातात घेवचो पडलो। शेवटाक लोकांनी हे बेकायदेशीर काम थांबयले जाल्यार लोकांविरोधात खंयचेच काम घेवचे ना खपोवन सांगले काणकोणच्या आमदारान। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातल्या खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या पिपळामळ हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आपले एक धाकटुलें घर बांदपा खातीर नंबर नाशिल्ली जेसीबी हाडली आनी आपल्या पद्दतीन काम सुरवात केलें। त्या वेळाचेर जेन्ना तिडकिल्ले खोतीगांवच्या लोकांक कळलें हे, तांच्यांनी थंयसर वचून वासपूस केले उपरांत त्या थंयसर उबो आशिल्ल्या गार्डा कडेन घर बांदपाचे कसलीच ऑर्डर किंवा कागदपत्र नाशिल्ले आनी जेन्ना लोकांनी विचारले त्या वेळाचेर ते हाडपा म्हणून तो थंयसरल्यान गेलो आनी मागीर कसलेच परमिशन ना ह्या धर्तेचेर हे काम थंयसरच लोकांनी बंद उडयलें। आणि जेन्ना बंद उडयले त्या वेळाचेर इमिजिएटली खोतीगांव पंचायतीचे सरपंच वृंदा वेळीप हांकां कितल्याशा फावटी फोन करून आपयले। त्या वेळाचेर तीन येता म्हणून सांगले पूण बेगीन पावलीच ना। निमाणे हांगासर ग्रामसभा आशिल्ली, हो विशय ग्रामसभेक बरोच तापलो आनी खोतीगांव पंचायत वाठारान फॉरेस्ट जावं खंयचेय डिपार्टमेंट आसूं जो पर्यंत ग्रामसभेक विशय येना लोकांक कळना तो पर्यंत खंयचे एक्टिविटी करचे न्हू अशा धर्तेचेर तांच्यांनी ठराव घेतलो। आनी ताचे उपरांत हांगासर गोंय राज्याचे सभापती पावले आनी ताणें सांगले की हे जे फॉरेस्टाचे काम आसा तें ज्या तरेन पेपरवर्क जावपाक जाय आशिल्लें किंवा लोकांक कळपाक जाय आशिल्लें ते लोकांक कळ्ळें नाशिल्ल्यान लोकांनी विरोध केला म्हणजे तें बंदूच आसूं आनी जर तर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हे काम मुखार व्हरून करपाक जाय जाल्यार तांच्यांनी आमचे कडेन एक बैठक घेवची, डिस्कशन करचें आनी ताचे उपरांतूच हो विशय मुखार व्हरचो। फोन मारची जेसीबी ना हिंगा कोण तू कितें आहा त्या जेसीबीन फोन मारलो तेगे ओनर सांगता वचून थिंगा पब्लीक आसा मरे हिंगा। अरे बाबा हाय तो वेगळो तेणे आतां वाठारा तो पत्रकाराचो नंबर मेल्या बाबा नंबर ए बाबा आमकां एक्शन घेवपा पडली लोकल सगळ्या पब्लिकाक। तुम्ही येना म्हणटकीर एक वर तुम्ही पावना हे जर ते तुमच्या गांवाचे तुमकां पडून गेले नासतले जेन्ना वांगडा जायना तुमकां जेन्ना येना थंय तुम्ही येना म्हणटकीर लोकांक थंय कायदो हातांत घेवपा पडलो। तुम्ही केपेबल ना सर हे सांबाळप हे करपाक गांव सांबाळपाक। आज आयतार आसलो आणि हांगा फॉरेस्ट आसा ती आपले एक घर बांदपाक हांगा सोदताले इल्लीगल आणि काल हे कळ्ळें तर काल तेमी 2 दीस पयलीं मार्किंग केलें खबर आसली आमकां आनी खबर आसून आमी पंचायतीक आमी एक ग्रामसभा आसले आहेत कारण आमी एक थंय आमी एक एप्लिकेशन दिल्लें की इल्लीगल अशें चल्लें आसा तुमी तेजेर इन्क्वायरी करची म्हणून। आणि आज सकाळ फुडें 9 हांगा काम सुरू जालें त्या वेळाचेर आमचे खुबशे जाणांनी पयले नंतर आमकां फोन मारलो आनी आमी आयले आनी आयले नंतर आमी 9:30 सारखे आमचे पंचायती सरपंच आमचे तिका आमी कॉल केले एकदा 2दा 3दा 4दा 5दा कॉल केले ती आयली ना म्हणून आमच्या ह्या सगळ्या लोकांनी लोकल एकठांय येवन आमी हे काम स्टॉप केलें आनी त्या गार्डाक विचारलें तो आमचे एकठांय विचारता तूं कोण काय विचारपाक गार्ड म्हणटा आमी गार्डा विचार तुजी परमिशन दी म्हणून सांगलें गार्ड परमिशन दिवपाक शकना। आमी ग्रामसभेक विशय केलो नंतर आमचे लोकल आमदार बी येवन हांगा केले तेजे लोकांनी हे सगळें स्टॉप केलें। आमची एकच म्हणणें आसा की जी कामां चलता जे पंचायतीन खरें म्हळ्यार लक्ष घालपाक जाय इल्लीगल फॉरेस्ट जे कितें करता लोकांक जे त्रास जावचे न्ही हे पंचायती खरें म्हळ्यार लक्ष घालपाक तें आमी सांगून सुद्दां आमची सरपंच कांयच लक्ष घालना म्हणून आमी लोकल्सांनी काम स्टॉप केल्लें आसा। मजगती हे काम बंद उडोवपाचो आदेश सभापतीन दिलो। कितें उलोवप करपाचें आसा जाल्यार म्हजे कडेन करचें ताणें ह्या वेळार सांगलें। बंद कर तुझे रिपोर्ट तू कन्वे कर की कोण आसा सुरेश कोण आसले ताका सांग हांव आयल्लो सरपंचाचो ग्रामसभे विशय आयला बंद कर कितें कम्युनिकेशन करपाचें म्हाजे कडेन करपाक। सरपंचान म्हाका फोन केलो की एड्या साकून आनी अव्या साकून मदीं जो पॉयंट आसा त्या पॉयंटाचेर हांगा ते कन्स्ट्रक्शन करतात जे खरें म्हळ्यार हांगा खंयच्याच प्रकारचे जंगलात कन्स्ट्रक्शन करपाक जायना। म्हाका जेन्ना कळना फळे हांव फ्री आशिल्लो त्यामुळे तात्काळ हांगा पावलो आनी प्रत्यक्षांत लोकांनी हांगा काम बंद केल्लें आनी हांवें तेच सांगलां की काम सुरू करची बरी आसा न्ही की सरपंचान आज जे ग्रामसभेक जो विशय जाला तो तांणी कन्वे करचो आनी हांव प्रत्यक्षांक हांगा आयला ही भावना तांचे कोण गार्ड आसा ते आसा न्ही तांणी कन्वे करची आनी जेणे करून लोकांची भावना समजून घेतल्या शिवाय हांगा खंयच्याच प्रकारचें काम करचें न्ही अशा प्रकारचो निर्णय बाकी लोकांनी घेतलेलो आसा। आनी त्यामुळे हो एकंदर विशय आसा
तो हायर ऑथॉरिटी तांचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां करचो अशें तांकां आमी विनवणी केल्ली आसा. सर आयचो हो हांगासर स्टॉप करपाक तुमी इंस्ट्रक्शन दिला? हय, प्रत्यक्षांक स्टॉप जाल्लें आसा, पब्लिकेन स्टॉप केल्लें आसा आनी हांव येवन तांकां सामकें स्टॉप करपाचें डायरेक्शन दिल्लें आसा की खंयच्या वूड सूट येवन तूं करपाक मेळचें ना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.